वाटताको देवाची विधी सोडी हांव वेता कुशल काय सुतोस म्हाका दितोल्या देवाशी विस्वास सोडून हांव वेता देवाशी हांव वेता बापाची पुताची आणि पवित्र आत्म्याची नावी आमेन सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं प्रितीच्यानो आयज व्हडा कुशालकायेन बरोवन पवित्र कुर्साची परब सोमोरंबूंक आमी हांगा एकटवल्या जेजूच्या मरणांतल्यान कुरीस जालो आमकां जोयताची खुना कुर्साचें जोयत आमचें जोयत कोश्टांतल्यान जिवितान जोयत व्हरूंक कुरीस आमकां एक नमुनो हो जावन आसा आयच्या मिसा बलिदानाचो विशय जेजून कुर्साचेर कोश्टोवून आमकां जोयत दिलें जाल्यार आमचेर कोस्ट दूख पिडा प्रोश्ट येता तेन्ना निराशी जावन जायनासतना पूण जेजूच्या कुर्साचेर नदर मारून जेजून दिल्ल्या जोयताचो उगडास करून आमच्या जिवितांत फुडें वचूंक आनी जेजू भाशेन दुसऱ्याच्या जिवितांत मोग आनी कुशालकाय हाडून आमकां बापाचो आदार आनी बळ ह्या मिसा बलिदानांत मागुया आणि साबार पावटी कोस्ट आणि कुरीस आमच्या बाबार्थाचो भाग आमच्या जिविताचो भाग म्हणून आमी ओळखूंक फाटीं पडल्या देखून देवाचे आनी एकामेकाचे आमी बक्षणी मागुया हांव पातकी देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो मातसो गुन्यांव उच्चारून सांगता मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोदून हांवें जायतीं पातकां केल्यात हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो उरो अपराध हे पासत भाग्य सदांच सांकवार मारी सगळ्या देवतां आनी भक्तां आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता सर परमेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो आमेन सोम्याका प्लुतको सोम्याका प्लुतको Jaista Sonsari Solves Fora Deva Surgin Jaraya Sulput Vida Deva Papa Amituka Namaskar Kotau Amituka Dinvasa Rujatur Mui Bapa Jesus Christa Bapacha Eglas Putra Somya Deva Deva Jishini Samsara Chepa Katai Apchi Kaklutko Bapacha
उजव्याक बसलाय आमची मागणी आयकून घे कित्याक पोवी आज्ञा सांगाती देव बापाची मोहिनी जेजू क्रिस्ता close to povi close to Israel close to Israel. Amen. प्रार्थूया बाबिनानो आमी तिसऱ्या आयताराक आसा पास्कांचे दीस पास्कांची परब खुर्साचें जैत रुखा वरवीं पातो गायलोलें आदां विवेन करून ते रुखाचें फळ खावन आनी रुखा वरवींच धारण आयलें ही देवाची मांडापूर खुरीस आमच्या जिवितान आसा आनी खुर्साचें जैत आमच्या जिवितान आमी अनुभवता आमी एकामेका खातीर मागता तेन्ना डॉरिस आनी ताचे फॅमिली खातीर आमी मागुया चेरूल ताचे जिवितांत खुर्साचें जैत हांवें आनी तुमी जायत्या जाणांनी पळयलां ताणें कसो आपलो घराबो फुडें येयला आनी ह्याच खुर्सांतल्यान खुर्साचें जैत जेजूचें ताचें जिवीत आमकां दाखोळ करता जेन्ना ही परब तें करता आपल्या घराब्या बरोबर दोगांय धूव आनी हेर सगलीं ताचीच रोगताची भाव भयण आवय बापूय आनी आमी सगलीं घरचीं आनी तुमी देवाक आमी दिनवासुया खुर्साचें जैत आसा देखून खरें जिवीत कश्टी वावराचें जिवीत दुखाचें जिवीत सोंसपाक आनी फुडें वचूंक जैत हाडूंक आमकां खोटाय थांक आनी कुरपा आसा आनी ह्या मिसा वरवीं सगळीं आमी खुर्साक पाठ करूंक न्हय खुर्सांतल्यान जेजूचें जैत अनुभवूंक सोयीक आनी ऑपॉर्च्युनिटी आमकां आसा म्हण ओळखूंक आनी हे बरी जेजूचें जैत आमच्या कोस्तान आमच्या खुर्सान आमी अनुभवूंक आमचो कुरीस घेवन ताचो पाटला करूंक आमकां आदार मागुया आनी हें मागणें सगल्यांचें एकठांय करून देवाक आमी उबारुया सर्वेस्पर आमच्या बापा तुज्या पुता जेजूक तुवें पुनर्जिवंत केलोय आनी मनशा कुलाचो फुडारी आनी सरवंडार जावंक नेमलोय सर रचने बरोबर तुका वाखाणू तांचे कडचें पातकाचें बक्षणी आनी देवीक जिवीत घेवन उपकारिकार जावन मरोपर्यंत तांचो पाटला करूंक आनी तांच्या मोगान आमच्या भाव भयणीचे चाकरेक लागूंक आमकां कृपा दी आमच्या सुम्याच्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुज्या आनी पवित्र आत्म्या सांगाता जी येता आनी राजभर चलयता ससनाच्या ससनांक आमेन. दोर्मदूताच्या इतिहासा वेलें वाचप महायाज्ञिकान दोर्मदूतां लागीं विचारलें ह्या नांवान आनीक शिकवण दिना जावंक आमी तुमकां कोर शिटकावणी दिली तरी पळयात तुमचे शिकवणेन तुमी जेरुजालेम शार बोल्लें आनी ह्या मनशाच्या मरणाचें आमकां तुमी जबाबदार करूंक सोदतात पोर्तिपाल करून पेद्रून आनी दोन शास्त्र्यांनी अशें म्हणलें मनशाच्या उतराक न्हय पूण देवाच्या उतराक की आमी पाळो दिवंक जाय एका कुर्सार उमकोळून तुमी जिवेशी मारलो त्या जेजूक आमच्या पुर्वजांच्या देवान पुनर्जिवंत केलो ताका फुडारी आनी सोडवंडार करूंक आनी ताचे वरवीं इस्रायलाक जिवीत बदलप आनी पातकांचें बोगसणें दिवंक आपले पदवेन देवान ताका वयर उबारलो ह्या सगळ्या घडण्यांची आमी गोवाय आसा आनी देवान आपल्यो आज्ञा पाळटोल्यांक जो पवित्र आत्मो दिला तोवूय गोवाय आसा जेजूच्या नांवान आनीक उलयना जावंक ताणें दोर्मदूतांक शिटकायले आनी तांकां सोडले जेजूच्या नांवा पासत
बेमान सोसूंक आपणाक बाग मेळ्ळा म्हूण कुशाल जावन ते महा दोन शोबेतले भायर सरले. देवाचें उतोरें. देवाचे बरोबर. How tuka wakanta sorves pora, kidiak tuven makani valoi. How to kawakanta solves pora, kidak tuve makani valu. How tuka wakanta sorves pora, kidiak tuven makani valoi. Ani moja dusmana, moji buenatsu, divok nai. Sorves pora, tuve mosot monor kantlo, vadai loi. Fornan deutolea modlo kadun, moja jivak novian, godai dili. Sebab how to kawakanta solves pora, kidak tuve makani valu. Sorves pora chaboctano, takastot nakaya. Dopovit monograstorat, anitaci stuti koyan. Tatsorak kinabitorna zata, untaci bole por, civit por tokta. Sorirat karli tukangolon, tori fatia parar, sontosan ulasta. Sebab how to kawakanta solves pora, kidak tuve makani valu. प्रकाशनेच्या पुस्तका वेलें वाचप. हांवें सुवावान म्हज्या दर्शनांत आनीक पळयलें. ते शिवासणां जिव्या रोचना आनी जाणट्यां भोंवती देवदूतांचे उरपोंसीचो ताळो हांवें आयकलो. ते इस्पा भायर हजारांच्या हजारांनी आसले आनी आडून म्हणटाले, जिवेशी मारलोल्या मेंढ्याक फावो सोगली पदवी, तशेंच गिरेस्तकाय, जाणवाय, बोळ, मोहिमा, स्तुती आनी वाकाणणी. आनी सोगल्यो जिव्यो रोचना स्वर्गार आनी संवसारांत खाला आनी सोमदिरांत आख्खे सृश्टींत आसात त्यो सोर्व जिव्यो रोचना अश्यो आड्डून म्हणटाल्यो तें हांवें आयकलें. सोदरेर बसून आसा ताका आनी मेंढऱ्याक वाकाणणी, मोहिमा, स्तुती आनी पदवी सासणाच्या सासणांक. चार जिव्यो रोचना असो जबाब दिताल्यो, आमेन. आनी जाणटे साश्टांगी पडून बसताले. देवाचें उतर हें. देवाचे उपकार. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. Zui sporak, zui zui. Zui sporak, zui zui. Zui sporak, zui sporak. Zui sporak, zui zui.
예수 또 제발 로스토나 루샤바 파시 앞가보 예수 분오지 못본투 루시바남가 지본고 지솔 레스포랑 소이솔 소이솔 레스포랑 소이솔 소이솔 레스포랑 소이솔 레스포랑 소이솔 레스포랑 소이솔 Surve sportum cei soviasum. Ci soveasu Zova pormoni Jesu Christa cei shuvortoman. Oi matuka somia त्या उपरांत तिबेरेसाच्या दोर्याशी जेजू नव्यान शिसांक दिश्टी पडलो. हे पोरी तो दिश्टी पडलो. सिमांव पेद्रू, जोवळो मुडलोलो तोमास, गालिल्यांतल्या कानाचो नातानायल, जेबेदेवाचे पूत आनी ताच्या शिसां मदले आनीक दोग एकठांय आसले. सिमांव पेद्रून ताका म्हणलें, हांव मासली माळोवंक वेतां. तांणी ताका म्हणलें, आमी तुजे बराबर येता. ते गेले आनी होड्यांत सोडले. पूण ते रातीक ताका कांयच मेळ्ळें ना. सकाळ जातूच जेजू वेळेर उबो आसलो. तो जेजू म्हूण शिसांक कळ्ळें ना. जेजून ताका म्हणलें, आरे बाबानो, मासली कितें तरी पडल्या मू? तांणी ताका जबाब दिलो, कांयच ना. ताणें ताका सांगलें, होड्याचे उजवे वाटेन रांपोण घालात आनी तुमकां मासली पडटली. तांणी रांपोण घाली आनी मासली एकदम चड पडली देखून तांच्यान रांपोण ओडूंक जायना जाली. जेजू मोग करीत त्या शिसान पेद्रूक म्हणलें, तो सोमी. तो सोमी म्हूण आयकून सिमांव पेद्रून आपलें वयलें आंगलें पेंटाक बांदलें, कित्याक तो सारको न्हेसलो नासलो, आनी दोर्यांत उडकी मारली. पूण हेर शीस होड्यार बसून आनी मासलेन बोल्लोली रांपोण ओडीत ओडीत आयले. ते तोडीक लागींच आसले, सुमार 150 हात भायर. तोडीर पावले तेन्ना तांणी थंय उंडो देखलो आनी कोळशाचे उजार दवरलोली मासली. जेजून तांकां म्हणलें, तुमी आतां दवरल्यातांतली मासली हांगा हाडात. होड्यांत सोडून सिमांव पेद्रून रांपोण तोडीर ओडून हाडली. ती 153 व्हडल्या मासल्यांनी भरलोली आसली आनी इतल्यो मासल्यो आसतनाय रांपोण पिंजली ना. जेजून तांकां म्हणलें, नास्त्याक येयात. तूं कोण काय म्हूण विचारूंक नास्त्याक बसतल्यांतल्या कोणाकूच काळीज जाली ना. तो सुमी म्हूण ते जाणो आसलें. तेन्ना जेजू फुडें सरून उंडो घेतलो आनी तांकां दिलो. तशेंच मासली दिली. मेलेल्यांतलो पुनर्जिवंत जाल्या उपरांत जेजू शिसांक दिश्टी पडलो, ती ही तिसरी पावट. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान्ये Vakani duka Krista प्रिदिशा बाबा भयणानो, व्हडा भक्तीन आनी संतोशान आमी ह्या पवित्र कुर्साशी एकठांय जाल्या ही परब सुमरुंबूंक. कारण कुरीस जावन आसा आमच्या भावार्थाची कुणाळ. इट इज अ सिंबल ऑफ क्रिस्टियनिटी. आनी कुरीस हो कुर्साची खुणां आमी आमच्या चालत्या जिवितांत ती आमी वापरता. ह्या कुर्साचे खुणेचो आमी चालत्या जिवितांत आमी ताचो उपयोग करता. जेन्ना आमी एके इगोर्जेंत फिरगोर्जेंत भितर सोदता तेन्ना ह्या आजमेतांत हात बुडोवन आमकांच आमी खुणायता. जावंक मिसाची सुरवात जावं, कसलेय मागणें आमी सुरवात करच्या आदीं आमी कुर्साचे खुणे उदेशी ताची आमी सुरवात करता. वो घोडेक आमच्या घरा सामकार आमी एक खुरीस उबारता. जायत घोडेक आमी एक खुरीस आमच्या गोळ्यांत घालता आनी तरेन आमी क्रिस्तांवां म्हूण ह्या कुर्साचे खुणे उदेशी आमी दाखयता. पिरशा भावबणान आनी ह्या पासत कुरीस जावन आसा आमच्या भावार्थाचो एक मुखेल भाग. आनी भाग्यवंत आसिजाचो फ्रांसीस अशें म्हणो, इट इज अ बूक वेर आय लर्नड ऑल विजडम. क्रॉस फॉर मी
इज अ बूक वेर आय लर्न ऑल विजडम. कुरीस जावन आसा म्हाका एक पुस्तक जंय हांव शाणेपण शिकलो. प्रियच्या भाव भयणो, तशेंच लिमाचें बागेवंत रोज खंय अशें म्हणो, अपार्ट फ्रॉम द क्रॉस देर इज नो अदर लॅडर बाय वीच वी मे गेट टू हेवन. कुरीस जावन आसा एक निसूण ज्या वरवीं हांव स्वर्गार वेतां. कुरीस आमकां दाखयता वाट स्वर्गार वचपाची. कोश्टांतल्यान आडकोणींतल्यान कशे तरेन जेजूचो पाटलाव करून ताच्या ह्या पुनर्जिवंतपणांत आमी भाग घेवंक जाता तें कुर्सा वरवीं आमकां दिसून येता. प्रियच्या भाव भयणो, पूण जायते पावटी घडयेक आमकां कुर्साची सारकी ओळख ना. कुरीस कितें काय ताचो समज आमकां घडयेक जायते पावटी मेळना. भाव भयणो, एक खंय भुरगो आसलो 7-8 वर्सांचो आनी शाळेंत खंय खूब मस्तो, तसोच कुटुंबांत शेजाराचें सदांच कंप्लेन, खूब मस्ती खोरी आनी कितलेशे शाळेंतल्यान खंय ताका धांवडायलो, भायर घातलेलो. आनी ह्या पासत खंय ताच्या आवय बापायन चिंतलें ती धर्मीक आसूंक नात म्हणजे क्रिस्तांव आसूंक नात, पूण ह्या भुरग्याक खंय तांणी एका पाद्रीच्या शाळेंत इस्कॉलांत घातलो. आनी ही आवय बापूय रावतालीं केन्ना कितलो तेंप पर्यान हो भुरगो म्हजो उरतलो, कित्याक 2-3 दिसांनी ताका परतून शाळेंतले भायर घालताले. कितलो तेंप देखून तो उरतलो काय तोगतलो ह्या शाळेंत, ह्या विचार मनान धरून ही खंय आवय बापूय रावतालीं. आनी प्रियच्या भाव भयणो, तांच्या अजापांत खंय हो भुरगो 1 म्हयनो पासून तोगलो म्हणजे बरे भाशेन. आनी आवय बापायक अजाप दिसलें कशे तरेन हो भुरगो इतलो तोगलो. 2-2 दिसांनी ताका दुसरे शाळेंतले भायर घालताले. मस्तेपण ताचें उणें दिसलें तांकां. आनी तांणी खंय ह्या भुरग्याक विचारलें, वॉट हॅपन टू यू, कितें जालें तुका. आनी त्या भुरग्यान खंय तांकां अशें सांगलें, पयलेच दिसाक जेन्ना हांव शाळेंत गेलो तेन्ना जो ब्लॅक बोर्ड आसा जंय टिचर बरयता ताचे वयर म्हाका कोण तरी दिश्टी पडलो. तो एक मनीस विंगडो उमकळटालो आनी म्हाका तेन्ना दिसलें, इफ आय फूल अरावंड आय विल बी द नेक्स्ट पर्सन टू बी ऑन दॅट क्रॉस. एट द स्कूल दे डोंट फूल अरावंड. पितशा भाव भयणो, त्या भुरग्याक जेजू कोण, कुर्सार मारलेलो जेजू कोण, कुरीस कित्याची कुणा हाचो समज ह्या भुरग्याक नासतलो. ताका दिसलें जो मस्ती करता, मस्तेपणां करता, ताका कुर्सार मारता, ताका कुर्सार किडायता. पितशा भाव भयणो, आमकां आनी क्रिस्तांवां कशीं आमकां कितली कुर्साची वळख आसा जायत. बागेवंत पावलो बरोवन अशें म्हणटा, कुर्सार मारलेलो जेजू जुदेवांक बावाड धरूंक तो मोठी आडकोड आनी विदेशांक एक पिशेपण. पूण आमकां क्रिस्तांवांक एक कुरीस जावन आसा पयले सुवातेर मोगाची खुणा. आनी कित्या पासत मोगाची खुणा आमी जाणाव, जेजून आपल्या शिसांक म्हणलें, शिवर्तमानांत आमी आयकता जेजू म्हणटा, जो आपल्या इश्टा पासत जीव दिता ताचे वोन व्हड मोग ना. आनी जेजून कुर्सार मरून तांणी हें करून दाखयलें. जेजू बरो गवळी कसो आमचे पासत तो कुर्सार मेलो, आपलें रगत वारोवलें आमच्या इश्टां पासत. कारण जेजू म्हणटा, हांव तुमकां चाकर म्हणना पूण तुमी म्हजे इश्ट. आनी आमचे पासत इश्टां खातीर जेजून हो कुरीस सोंसलो. आनी हे पासत तुज्या भाव भयणो, ती जावन आसा मोगाची खुणा. त्या जिवांचे शुभ वर्तमानांत आमकां म्हणटा, 3 आवेस्वरान 16 वेळीन अशें मेळटा, देवान संवसाराचो इतलो मोग केलो ताणें आपल्या एकल्याच पुताक ह्या संवसारांत धाडलो. कितें करूंक, आमचेर फॉर्मण मारूंक, कास्तीचें फॉर्मण मारूंक ना, पूण आमकां सुरवण मेळचे खातीर, आमकां सगळ्या पातकांतलीं सोडोवचे खातीर जेजू ह्या संवसारांत आयलो. बापाचो मोग त्या कुर्साचेर आमकां दिश्टी पडलो. दुसरे सुवातेर पितृच्या भाव भयणो, तो कुरीस जावन आसा आमकां खालतीकायेची खुणा. बागेवंत पावलो आमकां उगडास करून फिलिपकारांक बरोवन म्हणटा, जेजून चाकराचें रूप घेतलें. एक चाकर कसो, सेवक कसो ह्या संवसारांत तो जल्मलो, मनीस कसो आयलो आनी कुर्सार मरो पुर्यान तो खालतो जालो. ह्या पासत कुरीस जावन आसा खालतीकायेची खुणा. जेजून खालतीकायेन हो कुरीस आपणाचेर घेतलो आनी त्या कुर्साचेर एक चाकर कसो, न्हय देवाचो पूत पूण मनीस कसो, चाकर कसो तो मेलो. पितृच्या भाव भयणो, आयज ह्या कुर्साचें म्हत्व आमच्या जिवितांत आमी ओळखूंक गरज. ज्या निमाण्या शुक्रारा दिसाक ज्या कुर्साचो आमी उमाव घेतला, ज्या कुर्साक आमी दिमी मोडून मान दिला,
आनी ज्या कुर्साक आमी मान दिता तो कुरीस आमच्या जिवितांत आमच्या खांदार मारून दर दिसाचें आमचें जिवीत जिवंक देव आमकां आपयता. जेजू आमकां उलो करता आनी पासत जेजू म्हणटलो तुमच्या दर दिसाचो तुमच्या कश्टांचो कुरीस घेयात आनी म्हज्या फाटल्यान येयात. आनी उपरांत जेजू म्हणटा जो कोण कुरीस घेवन म्हज्या फाटल्यान येना तो म्हजो शीस जावंक पुरतो न्हय. पिरीच्या भाव भयणांनो, आमी सगळीं जेजूची फाटलाव धरा. आमी सगळीं क्रिस्तांवां म्हणटोच जे आमच्या जिवितांत कुरीस आसात, जे आमच्या जिवितांत खोस्ट आसात, ती आमी सदांच दर दिसाक आमच्या खांदार मारून ते उखलून जेजूच्या फाटल्यान आमी वचूंक गरज. दर दिसाक ही कुर्साची वाट आमी चलूंक गरज. टू बी अ डिसायपल ऑफ मिन्स टू एम्ब्रेस द क्रॉस. आनी जेन्ना आमी कुरीस उबारता, कुर्साक आमी वेंग मारता, तेन्ना पयली वस्त आमी करता ती म्हणजे पातोक आमी सोडून दिता. पातकाचेर आड झुजूंक कुरीस आमकां आदार दिता. आनी दुसरे सुवातेर त्यागी मोगाचें जिवीत जिवंक हो कुरीस आमकां उगडास करता. जे परी जेजून मरून त्याग करून आमकां जिवीत दिलें तेच परी आमी एकामेका सवें त्यागी मोगाचें जिवीत जिवंक कुरीस आमकां एक देख. पिरच्या भाव भयणांनो, तर दर दिसाक ह्या कुर्साचेर नदर मारतना, जावं आमच्या कुटुंबांत आसलेल्या कुर्साचेर नदर मारतना, जावं घरा सामकार आसलेल्या कुर्साचेर नदर मारतना, जावं गोड्यांत आसलेल्या कुर्साचेर नदर मारतना आमी पयली सुवातेर जेजूचो मोग पळोवंक, दुसरे सुवातेर ताची खालतिकाय आमी पळोवन आनी आमच्या जिवितांत येतल्या कुर्सांक आमी मोगान वेंग मारूंक ताचे वरवीं ह्या कुर्सां वरवीं आमकां तारण आसा, तारण फावो जाता म्हूण ओळखून घेवंक आयच्या ह्या परबे दिसाक आमकां सगल्यांक आदारान कृपा ह्या मिसाचे भेटेंत मागुया. आमच्या बाबार्थाक खुर्सांत खिरीत भाशेन बुन्याद आसा. सगळे आमी उबे रावया आनी आमचो बाबार्थ जो देवाच्या उतरा वरवीं जिवो जाला तोच बाबार्थ उच्चारुया. Sotman deva, sor potvidar, sargani pritomisha rusnara, an Jezu Krista dace clas Petra amcia samia, to povitratnia orbin gol samalo, anquai marita in samalo, pons pilata caltani cursusle, taka cursal zullo, to melo andagani kipilo, to melia modindiolo, tisle sameliantlo shivunzalo, sorgal zullo, Sor podvidar de babaच्या उसव्या बसला तुयदा जुवे बेलेची मनसुबी करून घेतलो सतमान दाम पवित्रात्म्या कातोलिक पबिसुबी भक्तांचो एकता पातकींचे भोगसुनी कुर्चीवन जेवण पण सासनाचें शिवीत आमेन. खुरीस जोयताची खुणा पूण नॉट ऑफ ट्रायम्फलिझम. देवाची करुणा काकलूत खुरसार आनी ह्या खातीर triumphant way of thinking and living cannot be following of the cross. खाली घाट आनी तें करुणा घाट म्हूण एक कोंकणी पुस्तक दत्ता नायक बिल्डर बरयता जायत्या आदीं मदर ट्रिजाचेर बरयल्लें पुस्तक तें. काली घाट काली हिंगा कलकत्ता रागिस्ट जीव काडपी वायलंट तांची देवी आनी हो हिंदू भाव म्हणटालो ही काकूच सार वस्तरी मदर ट्रिजा करुणा. कालीघाट आनी करुणा घाट दोन आसात. खुरीस घेवन आमी कालीघाट जावं येता. आमचो बाबार्थ सामको व्हड आनी हें तें करून ट्रायम्फलिस्ट. आनी दुसरो आहा सेवा मोग रितेपण जेजूचें विंगडेपण खालतीकायेन आमी आपणायता काकलूट सार जाता. खुरीस देवाची काकूट करुणा दाखयता. आमच्या जिवितांत अशेंच खुर्सा वरवीं जेजूचें जैत जिवंक जेजूचो मोग करूंक आनी मोग जिवंक टू एम्ब्रेस द क्रॉस आमकां आदार मागून जेजूच्या उतरांनी ह्या वेळार थोडीच मागणी आमच्या देवा मुखार आमी घालुया.
आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी आपल्या उतरांनी कोरण्यांनी पोरचेच्या जिवितांत बरी फळां उत्पन्न करूं आनी जेजूच वाट सोत आनी जिवीत म्हूण ओळखून घेवंक आनी हें सोत पोरचेक परगट करूंक तांकां बापाचें बोळ मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बाबा. आमी सगल्यांनी आमचेर कोश्ट दूख पिडा येता तेन्ना कुर्साचेर आमची नदर दवरून आनी कुरीस आमकां एक बुजवणेची आनी जैताची खुणा म्हूण ओळखून घेवन आनी परम संस्काराच्या बोळान आमी पवित्र सभेचो आनी समाजाचो वावर जबाबदारेन करूं आनी असो जेजूक आमच्या जिवितान आकारून हाडूंक आमकां बापाची कृपा मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बाबा. आयज केरीत भाशेन आमी उगडास करता आनी मागता आमच्या फामिलींत तशेंच गांवांत सोंपून गेल्ल्या आमच्या भावा भयणी पासत गेल्ल्या वर्साक कांय आमचे कुर्साचे मेंबर आमचे मोदें फेस्ताक आसले. आयज ते आमचे मोदें नात. तांकां सर्गीचें सूख फावो कर म्हूण बापा लागीं मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बाबा. आयज ही पवित्र कुर्साची परब समोरपतल्या डॉरीस आनी ताच्या कुटुंबाक बरी भलायकी देवाचो सुबा आशिर्वाद आनी सगल्या वायटा विघ्नांतली तांकां राखूं आनी सांबाळूं आनी तांचो कुटुंब नाजारेताच्या कुटुंबा सारको जावं म्हूण बापा लागीं मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बाबा. सुर्गीच्या बोदयाल बापा, आमी थोडीच मागणी तुज्या मुखार घालता. आयज कुर्साची परब करता तेन्ना कूड आनी ओतमो नासलेलो बागेंत तुवें आमकां दिलाय. आमचें कोस्ट आमचें ओचें आमचो बार जेजून घेतला म्हूण आमकां उगडास करूं. ताची काकलूत ताची करुणा आमी समजूं आनी वरवीं कुर्साचो मोग जेजूचो मोग उक्तो करता तो अणभवून आमी एकामेकाक तोच मोग वांटूंक तोच बापा आमकां आदार दी. आमी मागता तुज्या पुता जेजूची नांवी. उंडो आनी सोरो जेजू कुर्सान मरून आमकां सोडवण फावो केली. हीच सोडवण दर दिसा आमच्या जिवितांत अणभव मिसाच्या बेडेंतल्यान उंड्यान आनी सोऱ्या वरवीं जेजू आपली कूड आनी रोगोत आमकां दिता. ही जेजूची कूड आमी परगट्टा आमची जिवीत देवाक मानता तें पोरमणें मांडून हाडूंक हो उंडो आनी सोरो बापाक भेटोवया.
भेटून शिवरार गीत गाऊया नंबर C43. शिरुया सोफे आमची कासा तो बोलता सुखाने दूर सोराम गेले जेसू तुका भेटोयता सुखाने दूर सोराम गेले Jesu तुका भेटोयता उदकाच्या थेंब्याक ओली आमकां तुज्या केरोगता उसाचे तुजे बोरी सोयीसू उंच्या तारोना उसाचे तुझे बोरे जेसू उंच्या तारोना म्हज्या बाबा भयणानो म्हज्यान तुमचें बलिदान सर पुरवेदार देवा बापाक मानता तसलीं सामून म्हाकात हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपले बानाक आनी मोहिमी आमच्या नाके पवित्रतेच्या दाबाक सर्वेस्पोर मानून घेऊ भोव दयाल बापा संवसाराच्या सगळ्या पातकांचें तूं फारीकपण आनी मनशांक बोगसणी दिवच्याक जेजूच्या मरणाची गरज आसली आनी समेस्तांक तुजें जैवीक जिवीत फावो जावच्याक तो पुनर्जीवन जावंक जाय आसलो ही तुजी मोगाची येवजण आजून जेजूच्या मरणा आनी पुनर्जीवनपणाचें बलिदान दिनवाशी काळजान आमी तुका समर्पितां आनी आमच्या काळजाचें समेस्त मनशांक तें फायद्याचें जावं म्हूण मागता क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं तुमचे सवे आसूं आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्परात बारताव सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया वय अशें आमी करूंक सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदारान सासणाच्या देवा सर काळयान सरताय आमी तुका दिन वासूंक फावो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं मनशा कुळाची सोडवण खुर्साच्या रुखार तुवें थारायली रुखांतान मरण उपजलें रुखांतान जिवीत उपजोचें रुखा वरवीं देंवचार जैतिवंत जाल्लो रुखा वरवीं ताचो भस्म जावचो ही तुजी मोगाची येवजण देखून खुर्सार जैतिवंत जाल्ल्या जेजू देशी देवदूत आनी सर्गींचो सगलो दलबार तुजी थोर महिमा वाखाणटात तांची सांगाती आमचे ताळे मेळून आमी आनंदान तुजी स्तुती करता Dolbarazo solvestor tu Sorgani sovsar bolia tuja voi boba Un sorgi Luca soi Solvestor acelavi Et atacaso Un sorgi Luca soi बापा करोस तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून इडेनी पवित्र करून आमी मागता साव ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपली कुशेन खोस्त मरण सोसूंक वयच्या आदीं तांणी उदो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हटलें ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे बसत समोर खंयची
तेच बरी जेवण जातोस ताणी काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हटलें, तुमी समेज घेयात आनी हातलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स. नव्यानी सासणी कोर्राचें रुगोत पातकाचें बक्षोनी मेलच्याक तुमचे बसत आनी समेज मनशा बसत तें वारोतली. हे म्हज्या उगडासाक करात. बाबार्ताचो गोड पोरगो तूं या. तुझ्या क्रुसार आनी पुनर्जीवन पुनर्वली तुवें आमकां सोडून सोम्या संवसाराच्या सोडवणारा आमची सोडवण कर. बापाजीच्या मनाचो आनी पनुचपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी अचिविताचो नो आनी सर्वांची काल्सकाल समर्पिता. आमचे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केला देखून आमी तुका दिन बसता. आमचे चिकोणा रगत चोतल्या मास मेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा के प्रितुमेशीर विस्तालोली तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर. फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगल्या यादनिकी वर्गा बराबर तिका प्रितीमोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यात ते आमच्या भावा भयणांची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागोतीन मेलोल्या सोमेस्तांक तुजें पुडचणीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारी देवा माई सांगाती बागेवन जुजे तिचो पोती बागेवन दवरून धुता बागेवन जुजे वाज आनी सूर काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भोगतां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वोदयदार बापा सर्वोंदून आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणान. आमेन. भाव बिनानो चिसून शिकयल्लें प्रार्थन आमी करूंक वेता. खुर्साचें म्हत्व आमी सगळीं सस्मल्या आनी आमच्या गोंयांत आमचे हिंदू भावबऱ्यान बरयतात. रवींद्र केळ्ळेकार आपल्या पुस्तकान उजवाडाचे सूर नाका म्हणून ताणें ताका खुर्सार मारलो, पूण खुर्सार रावन तो आयज हजार आनी लाख लोकांची काळजां चलयता अशें रवींद्र केळ्ळेकार बरयता. खुर्सार रावन जेजू हजार आनी लाख लोकांची काळजां चलयता. आनीक एक आमी जाणा मनोहर राय सरदेसाय तो आमकां एक झुपाटी दिता खुर्साक लागून. तो बरयता जेजू भाशेन जावचें हांवें, उलयतना वावुरतना जेजू भाशेन जावचें हांवें म्हजें जिवीत. हें गायनाचें जाल्यार आमकां मेळटा तें गीत तें ताणें रचलें. पूण ताणें म्हणलें खुर्सा वेलो जेजू म्हज्या गळ्यान पडलो तेन्ना जेजू खरेंच मेलो. खुर्सा वेलो जेजू गळ्यान पडलो, जेजू खरेंच मेलो. मेलो म्हज्या घरांत तें आतां म्हजीं उतरां. मेलो म्हज्या जिवितान, मेलो म्हज्या धंद्यान, मेलो म्हज्या शेजाऱ्यांत. तर तो म्हणूंक सोदतालो की खुर्सा वेलो जेजू म्हज्या जिवितान आसूंक जाय. ताचें जैत म्हजें जिवीत जावंक जाय. ताची करुणा, ताची काकूट, ताचो मोग म्हजें जिवीत जावंक जाय. कडेक मनोहर राय सरदेसाय जो चोगली कॉलेजीन शिकयतालो तो अडकलो आसतलो आमच्या क्रिस्तांव भुरग्यांक आनी आमकांय. आनी ताणें तशें म्हणलें खुर्सा वेलो जेजू आमच्या गळ्यान पडला, सवाय जाला, बोर्सान घातला आनी आमी विसरल्या क्रिस्ताक. आयज ह्या परबे सुमयार खुर्साचें जैत आमच्या जिविताचें जैत करूंक, ताचो मोग आमचो मोग करूंक, तोच मोग जिवंक, ताची करुणा जिवंक आमकां देवाचो आदार मागून जेच्या सुत्रांनी बाबाक उलो करुया. आमचे बापा सुर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं,
तुझे सांकायो तुझी कशी स्वर्गात जाता तशी संसारांचा आमचो दिसपटो गिराज अजम कादी आनी आमची चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळीन पडली नाका वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार दया करून हे जिवितान सबोसकाय आमकां दी सुर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडळा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरो भशेन उतरेकता तर आमकां जुदार काकोतीन सर पातकांतली सिटय आनी सर आकादांतली वाटाय पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना सुमे जेजू क्रिस्ता तुवें जे धर्म दांग म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकाचेर न्हय तुमच्या पवित्र वेच्या बाबत ताचेर दीस घाल आनी तुजे कुशे परमे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ तूं जो जी येताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक आमेन सुम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं सुम्याची शांती एकामेकाक आमी वांटुया देवाचे शिले संसाराचे पाप काटले आमची काकरूत कर देवाचे शिले संसाराचे पाप काटले आमची काकरूत कर देवाचे शिले संसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती शेळीच्या जेवणाक आपयल्यान ती सगळे आमी सुभागी सुम्या तुवें म्हजे भितर म्हाका पावना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली Cum não tivelar git gawe number D3 pan 48 D3 pan 48 Puro Jesus Taci promani po Amkata zokuris Taci onochibi Amka puro Jesus Taci promani po Amkata zokuris Taci onochibi Jesus milu Taci sobe Rigurabu Makapauli Solvabunos Motoada Soglabunis Utom dene Amka puro Jesus Taci promani po Amkata zokuris Taci onochibi Amka puro Jesus Taci promani po Amkata zokuris Taci onochibi Jesus passou sobre o lugar Ubulasa Kucharasa Tachimuka Tusresogo Makanuksa Oshikmuta Amka puro Jesus
ताचे प्रमाणे पळोवन आमकां ताचो कुडी ताचे पुरो जिवी आमकां पुरो जेजू ताचे प्रमाणे पळोवन आमकां ताचो कुडी ताचे पुरो जिवी आमकां पुरो जेजू ताचे प्रमाणे पळोवन आमकां ताचो कुडी ताचे पुरो जिवी आमकां पुरो जेजू ताचे प्रमाणे पळोवन आमकां ताचो कुडी ताचे पुरो जिवी जेजू सोबे मुर्तीन आसा ताचे बाबाक करूंक मेळटा देवा कडसून फुक्या देवता तेंचाय प्रमाणे कोण म्हाका आमकां पुरो जेजू ताचे प्रमाणे पळोवन आमकां ताचो कुडी ताचे पुरो जिवी आमकां पुरो जेजू ताचे प्रमाणे पळोवन आमकां ताचो कुडी ताचे पुरो आनीक एक पावट सगल्यांक तुमकां पवित्र कुर्साची आनंदभरीत परब आवडटा पवित्र कुर्सान तुमचेर आनी तुमच्या कुटुंबाचेर आपलो शुभ आशिर्वाद घालून देव बरें करूं बोगला जेजू आतांच तुजें ओत्मीक जेवण आनी पिवण आमकां तुवें फावो केलें म्हूण आमी तुका दिनवासताव आमचे कोश्ट आनी संकोश्ट मोगान व्हरोंक तुजे फाटल्यान तूं आमकां आपयताय आनी आमच्या जिवितांतले कुरीस मोगान व्हरोंक तूं बोल दिताय देखून तुका दिनवासताव
आयज ही पवित्र कुर्साची परब करूंक आमी एक फामील कशी जमल्या. हे वेळा आनी घडये खातीर हांव तुका अर्घ दितां. आतां सोयग घेता दिनवासूंक हे मिसाची भेट पेटयलेल्या आमचे यादनीक भावांक फादर विक्टर फेरांव, फादर सर्विनो पेरेरा हांगा येवन आमचे खातीर मागलें देखून म्हजे दिनवास. खेरीत दिनवास आमच्या गांवच्या पादविगाराक फादर विठाल, पादकूर फादर अनिल कुमार, फादर जोफिल, फादर वेलेन्सियो हांच्या देड्यां पासत. म्हजे दिनवास आमच्या गायन मंडळाक ऑल्टर सबजांक गायन मंडळान आपले मधुर गायनांनी हे मिसाची भेट ओर्ताबरीत केल्ले खातीर. ही पवित्र कुर्साची परब बरे भाशेन जावंक जायते जाण वावुरल्यात. सगल्यांचे बऱ्या वावराक आनी वेळा खातीर तुमकां म्हजे दिनवास. बापा, तुवें म्हाका आनी म्हज्या कुटुंबाक बरी भलायकी आनी ही परब करूंक सगळें बरेपण, आशिर्वाद आनी उपकारा पासत हांव तुका काळजांतान दिनवासतां. प्रार्थूया. भोव मोगाळ बापा, तुज्या भुरग्यांचेर तुजी दयाल दीस घाल. पास्कांच्या समारंभांत तुज्या सासणीक मोगाच्या गुठांनी तुवें आमकां नव्या जिवान भरलें. तर पुनर्जिवन जाल्ल्या जेजूच्या कुडी रोगतान आमकां दिसान दीस पसून अविनाशी पुनर्जिवनपणान आत्म्याक कुडी सयत जेजू बरोबर आमकां मोहिमेवंत कर. क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. भाव बिणांनो, तुमकां सगल्यांक भोव पवित्र कुर्साची ताच्या जैताची जेजूच्या जैताची परब आमी तुमकां दोगूय हांव फादर सेल्वीन तुमच्या पादविगाराच्या बरोबर दुसरे फादर आसात पादकूर आनी तांचे सांगाता हांव देतां. देवान ह्या भाग्यवंत कुर्सा वरवीं तुमचेर, तुमच्या घराब्यांचेर, सगळीं ह्या वाठारांत आसात रावतात तुमची मोगाची जी पयस आसात परदेसांत तांचेर सगल्यांचेर भरपूर आशिर्वाद घालूं आनी बरी परब कुशालकायेची तुमकां मेळूं म्हूण आमी तांच्या नांवान हांव मागतां. हॅपी फिस्ट. गॉड ब्लेस ऑल ऑफ यू. सर्वेस पोर तुमचे सवे आसूं. तुमची सवे आसूं. सोर पुर्विदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे वडूरकार. शेवटाक गीत गावया नंबर I-25. I-25. Kursa Movalutra Kasat Amchari Kaita Pulung Tusu Undaraso Romantuka Amikuta Movalutra Kasat Amchari Goita Pulung Tusu Undaraso Nomatuka Amikota Purot Monas Lolo Pagibor Usauri Legu Onodro Gesù tu cercostolo pilvora Pocot soluca Acta
Special thank you to Capture Craft Creation kita bare bashin te makke mi shoot kel mun. And until I see you in my next vlog, love yourself, be kind and shine.